हांव संत अंतोनीच्या नव्यानाक 12 वर्सां हांव येता. म्हाका संत अंतोनीचे वयर बारी विश्वास. हर एक नव्यान सुखानांतल्या वरी ट्राय करता. थोडे फावटी एक फावटी चुकता पूण चडावत हांव नव्याना सुखानांतल्या बरी हर एक वर्सा येता. म्हाका मस्त संत अंतोनी वरवीं मस्त उपकार मेळ्ळ्यात. 1-2 न्ही, 1000 उपकार मेळ्ळ्यात. स्पेशली हांव एकदम सिरियस आसली त्या टायमार हांवें संत अंतोनी कडेन मागल्लें. त्या टायमार म्हाका बरी भलायकी मेळ्ळी. सगळ्यांनी ओप्स सोडिल्ले पूण जाल्यार संत अंतोनी कडेन मागल्ल्यान म्हाका बरी भलायकी मेळ्ळी. तशेंच म्हज्या भुरग्यांक आनी दुसऱ्यांक हांवें मागल्लें 1000 उपकार मेळ्ळ्यात. देखून हांव संत अंतोनीक काळजांतान उपकार वोडटा. म्हजें नांव एमिल्डा सल्डाना. हांव ह्या पिर्गेजीचें. हांव मस्त वर्सां हांव ह्या संत अंतोनीच्या नव्यान चुकयना. मस्त उपकार म्हाका मेळ्ळ्यात. ह्याच फावटी हांव इल्ली चड शीक पडली. जोर कोंकली आनी हें जावन म्हाका विजींग जातालें. आतां हांव मस्त बरी जालें. ह्या दिसांनी हांव आतां नव्यानाक येवंक सुरू केलां. मस्त बरेंपण जाता संत अंतोनीच्या नव्यानाक आयिल्ल्यान. सांत आंतोनीचे रेलिकेची दाबाजीक परब ह्याच फेब्रुवारीच्या 15 तारखेर मिलार इगर्जेंत सांजेर 6 वरार संभ्रमान आमी आचारान करतले. तुमकां सर्वांक मोगाचो स्वागत हांव मागतां.